दीपक बाब, सध्या एस टी रिजर्वेशनाचें नोटिफिकेशन येयल्लें आसा. सो कितें म्हणून दिसता एज अ प्रेजिडेंट म्हणून? आमी पयर आमची सेंट्रल कमिटी मोगो पक्षाची बैठक आशिल्ली, तातूंत आमी आरक्षणाचें नोटिफिकेशन आयलें आनी फुडें तांकां मेळटलें त्या खातीर खरेंच आमी तेंचे मोगो पक्षा तर्फे अभिनंदन केलां. एस टीच्या सगळ्यांचे अभिनंदन केलां आनी सरकाराचें, केंद्र सरकाराचें आमी अभिनंदन केलां. असो ठराव आमी घेतला. तुमकां दिसता की हें जातलें 27 पळय, एकदां नोटिफिकेशन आयलें मागीर 27 जावन नाजाल्यार 29 जावं, पूण जातलें हें निश्चित जालें. इतल्या वर्सां जातलें जातलें म्हणून अनिश्चित आशिल्लें. आतां ते खंयची डेटा घेता तेचेर अवलंबून आसा आनी ते म्हाका दिसता काही दिसांत थरयतले खंयचो डेटा 11तलो घेता, 10-11तलो घेता काय आतां नवो घेता, त्या प्रमाणे ते थरयतले. कळ्ळें तुका? आनी त्या प्रमाणे फुडें वतलें. आतां एकदां नोटिफिकेशन आयलें की तेची प्रक्रिया ही चालू जावपाक जाय, ती स्टॉप जावंक शकना. पण ताका कितलो 2 म्हयने लागतले, 1.5 म्हयने लागतलो काय 3 म्हयने लागतले, हे सगळें जो प्रोसेस आसा ते प्रोसेसीचेर ठरतलें कितें. पूण एक त्यांनी खूब संघर्श केल्लो आसा त्या खातीर खूब वर्सां पयलीं, आनी त्या संघर्शाक तांकां तो कॉन्स्टिट्युशनल रायट म्हणून तांचो संघर्श आज फलाक आयलो. आनी निश्चितूच फुडें गोंयांत तांकां कितें जे सीट मेळपाचें तें मेळटलें. ओके. दुसरी गजाल पळयली जाल्यार आमी ती म्हटल्यारूच शिरोडेची. शिरोड्याय तुमी सामकें सक्रीयपणान काम करतना आमकां दिश्टी पडटा. शिरोडेचो आमदार सांगता की कोणीय हांगासर यो, कसलोच फरक पडना. हेजेर पळयता आसतना कशें पळयता? कितें आसा, शिरोडे आमी तशें काम करना. आमचो तो संकेत मुळे आहा पयलीं पासून. हय. तो आपलें काम करता आनी तो केन्ना आपयता आमकां. हां. त्या खातीर आमी वता. मोगो पक्षाचीं मतां आसा न्ही थंय, हय. आनी युती जाल्यार कोणाचोय तरी उमेदवार उबो रावलो जाल्यार ती मतां जाय न्ही आमकां. कित्याक आमी जर सामकें सोडलें जाल्यार ती मतां दुसरे कडेन वचूं नये हो आमचो एक हें आसा, प्रयत्न आसा की ती मतां आसा तशीं उरची. म्हणून संकेत मुळेचें ऑफिसूय एमडीचें थंय आसा पयलीं पासून, आनी तो आपले परीन कार्य करीत आसतालो पयलीं पासून. सो ताका एक हातभार लावचो किंवा तो आपयता म्हणून ह्या दिसांनी हांव असो फिरता थंय. संकेत मुळेक बीन थंय कितें तुमी प्रमोट बी करपाचें आसा? ना, आमच्या पक्षाची मतां आसा आनी पक्षाचे कार्यकर्ते आसा. आतां निवडणूक आयली म्हणटकीर सगळ्यांक सांबाळून दवरप हें प्रत्येक पक्षाचें कर्तव्य आसता. कारण तांचेर जर ह्या खेपा नदराड केली जाल्यार ते दुसरे कडेन वचूं शकता आनी आमकां BJP MGP मार पडूं शकता. म्हणून सगळ्यांनी म्हणजे आतां BJP आपले कार्यकर्ता न्ही, आपले कार्यकर्ते एक कडेन दवरपाक वेवळाय करता. सगळे कडेन अशेंच चालू आहा न्ही. आतां मांद्र्या BJP आपले प्रयत्न चालू आसा, आमचो आसा थंय. अशें प्रत्येकाचे कार्यकर्ते एक कडेन. आतां पयर हांव गेल्लो खंय पेडणे गेल्लो. पेडण्याय आमचे कार्यकर्ते आसा. आमी जवळ जवळ 12 कॉन्स्टिट्युएन्सी भोंवले. 12 कॉन्स्टिट्युएन्सींत आमच्या कार्यकर्त्यांक आमी संघटीत केल्या. म्हणून कितें आमी 12 सीट मागचे ना, घेवचे ना अशें न्ही तें, पूण आसा तें सांबाळप ही निवडणुकीच्या तोंडार आयिल्ली आसा, सामकी लागीं आयिल्ली आसा. तेन्ना आसा तें सांबाळप आनी तांकां फुडें पक्षा बरोबर किंवा पक्षाच्या निर्णया बरोबर रावप हें आमचें कर्तव्य आनी तें करूंक जाय, प्रत्येकान करूंक जाय. आनी प्रत्येकाक स्वातंत्र्य आसा काम करपाक. ओके. म्हणून कितें लडयतलोच असो ना, स्वातंत्र्य आसा. मांद्र्या पयलें आसत जाल्यार सोपटेय बीन मुखार येतात, पार्सेकारूय मुखार येतात. सो तुमचोय सीट थंय आसा, जितूय आसा थंय. सो ह्या गजाली कडेन कशें पळयता? आमची पयलीं युती तरी ठरोवनी मरे, कितें खंयचो सीट आमकां मेळटलो, खंयचो मेळचो ना, कितें त्या प्रमाणे आमी फुडें वतले.
पयलींच कशें सांगू? शिरोड्यानूय जर तुमकां जर म्हणजे युतीच्या धर्मान जर शिरोड्या तेंचो सीट आसा जर थंय तेंकांच दिलो मागीर फोंड्या आसा फोंड्या दोग जाण टिकेटी खातीर दावो करता एक अपूर्व दळवी आनी दुसरो म्हणटा तो रितेश थंय जर BJPन टिकेट दिली आसा जाल्यार तुमची युती खंय उरता? तिकेटीचो प्रश्न जेन्ना हांगा हय. तिकीट ही लास्ट इलेक्शन डिक्लेअर जाले नंतर फॉर्म भरपाच्या 2-4 दीस पयलीं डिक्लेअर जाता. आयकता? हय. कितें कळ्ळें न्ही ती पक्षाचे उमेदवार ते कितें ते डिक्लेअर जाता आनी युती ही 15-20 दीस म्हयनो म्हणल्यार ठरता. त्या युतीच्या माध्यमांतल्यान खंय कोणाक कितें मेळटलें हें त्या वेळार ठरतलें पण कार्य करप मागीर दळवी आसूं रितेश आसूं MG आसूं कार्य करप आनी तें फुडें व्हरप हें प्रत्येकाचें कर्तव्य म्हणून सांगलां तुका आनी निवडणूक वेळार तें करप खूब गरजेचें आसता. हेचो असो अर्थ न्ही की आमच्या BJPत फूट पडली की MGत फूट पडली की MG नाका BJP जाय हेचो अर्थ तसो जायना. ओके सो सध्या तरी शिरोड्यान BJPचो सीट आसा फोंड्या जो आशिल्लो BJPचो आशिल्लो म्हणजे तो खंय तरी ते BJP क्लेम करतलेच. ते प्रत्येक जाण आपूण शेवट कशें आहा मरे क्लेम करपाकूच जाय ताणें न्ही हय. पूण शेवट कसो आसा शिरोड्या मागीर पिरवाळानूय गेलो जो तुमचो जिता वही सिकंदर पिरवाळानूय म्हणटले ते आमचो जो आसा. जिता वो सिकंदर न्ही शेवट सर्वे करून जो जिखता सरकार घडोवपाक 21 जाय न्ही कितें सो लास्ट सर्वे जी येता त्याचेर उमेदवारी ठरतली न्ही ती कोणाक ठरतली एक म्हयनो आसा भितर कळटलें इलेक्शन डिक्लेअर जावचे पयलीं. हितून तुमी सिकंदर काय कितें ते रोखडें कळटलें जो जिता वही सिकंदर. खरें न्ही त्याच तत्वाचेर शेवट आमकां नंबर जाय न्ही सरकार घडयतलो जाल्यार हय. कितें कळ्ळें न्ही तुका? कळ्ळें. मग जो जिखपाच्या हेचेर उंबरठ्याचेर आहा जो जिता वो सिकंदर म्हणजे जो शिकपाच्या उंबरठ्याचेर आसा हय. आनी जी सर्वे कितें सांगतली हय. त्याचेर फुडले निर्णय जातले. ओके काँग्रेसी कडल्यान बी कितें तुमकां युती खातीर बी कितें येयल्लें आसा? ना रे बाबा, कांय ना ना न्हू. ना.